सध्या गोंयभरान आणि पेडणे तालुक्यात जे काजू सीजन असा सध्या जे शेतकरी जे असतात काजू सिजनाचे जे सीजन पीक घेतात तांकां खूप त्रास सहन करचे पडटा। कारण म्हळ्यार सध्या जो दमट वातावरण जे आसा त्या वातावरणा खातीर खूपशे काजी कमी जाल्या अशें शेतकऱ्यांचे म्हणणे आसा आणि आमी काही शेतकऱ्यांक वचून मेळपाचो प्रयत्न केले आणि तांच्यांनी अशें म्हटलें की पयलीं सारके जे पीक मेळटाले ते मेळना। कारण आसा जे क्लायमॅटीक कंडिशन जे आसा चेंज जायत वता आणि त्याच बरोबर दमट वातावरण असल्या कारणान खंय तरी न्हू जे पीक जे आसा खूप कमी आसा। दमट वातावरणात आणि काजी फुलोवंकच ना। ओके फुलोवच्या कारणान फुलोवंक ना कितें येवंक ना तेजें कितें फळ येवंक जाय तेजें एक कमीत कमी 1.5 क्विंटल आमकां काजू जाताले पूण 25 किलो जावपाक मुश्कील अशें वातावरण जाल्लें आहा। म्हणजे आतां कितें जाल्लें ते हवामाना खातीर दमट जाल्ल्या कारणान कितें जाता फुलोवंकच ना काजी कळ्ळें न्ही। काजीचे ह्या वर्सा उत्पन्न आमचें अर्द्यान पाव किलो पावाचें मेळटलें। 100 किलो जाले जाल्यार 25 किलो मेळटले अशें वातावरण जाल्लें आहा। म्हणजे काजू काय वचन येवन काय वचन काय येना तेचो मोबदलो मेळपाक मुश्कील आहा तशें आतां। आदल्यान आनी आतांच्यान खूब फरक आहा आणि आतां त्या वेळार कितें जातालें एक गेल्या नंतर काजू एक 10 किलो तरी मेळटाले। ह्या फावटी 2 किलो मेळांक मुश्कील आहा। आमचेय काजू आहात पण आमचे ह्या वर्सा कांयच ना। तरी आसतना आमी आतां सकाळीं वयता एकदां सकाळीं ना किंवा सांजचें वयता अशें वयता म्हटल्यार काजूची कांयच उत्पन्न अजिबात बरबाद जाल्लें आहा। प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगेमनी।